सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आज जावन आसा 8वें नोवेन पियेदाद सायबिणीचे पोरबेचे तयारीचे आनी हे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता जोएल आनी जॉनिता फेर्नांडीस आनी पियेदाद कुलासो. तांच्या इंतेसामान ह्या नोवेनाच्या मिसान आमी वांटो घेवया. पिंपलवाडो सेक्टर 2 सांत पोले आनी माजिलवाडो सेक्टर 1 ह्या सेक्टरांतलीं भावणां ह्या नोवेनाच्या मिसान आदार घेवंक आमकां आदार दिता. पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमता तांचेय पासत आमी मागता. आमचे सुपुल्ले बाय जॉर्जिया रॉड्रिगीस, तेच परी आमची भयण सिमरन वाज, आमची भयण आयवी वालिस आनी दुसरी. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. लग्नाचो दीस मनयता पिडेंत आसात तांचोय आमी उगडास करुया. 8वो मानामेंत फोट मारूं नये ओ लोटीक घोवाय दिवं नये. डू नॉट बे फॉल्स विटनस आनी तुज्या पेल्याचें आनी तुजें नांव उबोवं नये. हो आयचो आमचो नियाळ जावचो. सुरवातीच्या गायनाक उबी रावया. आयज आमच्या मदें फादर ब्रिटो आसा. गांवांत ते मोर्जेचे आनी आतां भलायकेचे सायबिणीचे फिरगोशें सांकवाळे पाद कूर कशे वावरतात. भागवत आनी सादे यादनीक ते आपल्या सादेपणान आनी मागण्या वरवीं जायत्यांक देवा सरशी ते हाडटात. फादर पिटर, तुमकां आमचे फिरगोजेत माई मोगाचो येवकार आनी पियेदाद सायबिणीचे विणवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घाल पुरो म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. Sorvismor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी कितें भाशेन आयकलां आयचो विशय फोट मारूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या कितें दिसांनी एक एक मानामेंत आमी कितें भाशेन नियाळटाव आनी आयज 8व्या मानामेंताचेर आमी पावल्या आनी कितें भाशेन ह्या मानामेंताची बारीक सोजमोणी आनी नियाळ आमी कोयतल्या. कितें भाशेन आंकवार मारीच्या पियेदाद सायबिणीच्या नोवेनांनी आमी आसाव. देवाचो आदार आमकां मागुया. अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावं. असोबार फावटी उतरांनी कोन्यांनी आमी चुकल्या. जायत्यो फोटी आमी मारल्यात. आमच्या बाबा भयणींक, आमच्या घरच्यांक आनी आमकांच असल्या पातकांची आमी दूख धरून देवा लागीं बोगसणी आमी मागुया. हांव पातकी सोर्बोद्भिकार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध.
या बसत घेवन सदां सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोम्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससणाक. आमेन. भागिवोन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावां भयणींनो, तुमचे मदले चडशे धर्मशास्त्री जावूंक फुडें सरचे न्हय, कित्याक तशें तुमी ओदीक करीत जाल्यार सपाडणेक संपडावंक शकता म्हूण आमी जाणव. खरेंच आमी सगळीं जायत्या वाटांनी चुकी करता. उतरांनी केन्नाच चूक करींक ना ती मनशां सपून आपणाकूच तांच्यान पूर्णतायेन दमावंक जायनात. आमकां जाय तें करूंक गाडवाच्या तोंडांत लगोम घाल्लें म्हणटोच ताका सगलोच आमकां जाय तसो भोंवडावंक जाता. वो तारवांक पळयात, केदी व्हड ती जावं, कितलेंय वारें वादळान ती लोटोन वचूं, एका धाकटुल्या वाऱ्या उदेशी तांडेलान आपणाक जाय थंय ती व्हरूंक जातात. तशेंच जिबे सोरी घोडटा ती एक ल्हान सांदो कोरो, पूण आपणाचीच व्हड बडाय ती सांगूंक शकता. उज्याची एक धाकटुली कीट कशे भाशेन एक वादळ एक व्हडलें रान लासून उडोवंक शकता तें चिंतात. जिबूय उज्याचेच भाशेन आमच्या सांद्या मदें जीब आपणाकूच एक खोटेपणाचो संवसार. आखी आमची कूड ती खोटायता आनी एमकोणांतल्या उज्यांत आपुणूच लासून आपल्या उज्यांत एक आख्खें मनशा कुळाचें जिविताचें चक्र उलपावून उडयता. सगळे तरेची मोनसात, सुकणीं, जिवाळीं आनी मासडी मनशाच्यान दमावंक जाता आनी मनशांनी दोमायल्यान, पूण जीब दोमावंक कोणूंक शकना. ती मनशांक तार दिनासलोली वायट मारेकार विकान भरलोले. तिचे उदेशी देवाक आमच्या बापाक आमी दिनवासतांव आनी तिचेच उदेशी देवाच्या सारकेल्ल्या मनशांक शिरापतांव. आशिर्वाद आनीक शिराप हेंच तोंडांतल्यान भायर सरता. म्हज्या भावां भयणींनो, हें अशें जावंक फावना. एकाच जोरीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड उदक
आनी कोडू उदक केन्ना तरी व्हांवता. म्हज्या भावां भयणींदो, एका अंजिराचे झाडाक दाखो जाल्ल्यो आनी एका दाकाचे वालीक अंजिरां जाल्लीं म्हूण आसत, तशेंच खारें उदक व्हांवता थंयसर गोड उदक व्हांवोंक नजो. देवाचें उतोरें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. आनी एकदां म्हणुया, तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. गुन्यांवाचें बोगसणें जंय मेळ्ळें, पातकाचें खोत जोर धुवून काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्याय मनांत जोर आडकां नात, तो मनीस कितलो भागी. जबाब. तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हटलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक भोगशिलें. जबाब. तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. सर्वेस्परा सवें संतोश भोगात, बऱ्या मनशांदो आडकां मुरगोडटात, प्रमाणीक कालसाचे सगले मनशांदो येयात, सोमेस्तांचे उल्हास सोडात. जबाब. तुजे गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. उद्गार. Sorvespora, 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 zoi zoi. Sorvespora, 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 zoi zoi. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. Sorvespora, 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 zoi zoi. Sorvespora, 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 zoi zoi. Sorvespor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. Zuwała pormone Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान. Mój Matka Sowia. सकाळ जातोच ताणें कायफासागेर धांवन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बाटोना जावच्याक, पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळच्याक ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचे भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव कोत्तात? ताणीं ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्टो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचें नासल्यांव. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे सुमूर्ती प्रमाणे ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मरणाचें फर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मोत्तलो आसलो ताचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलोलें तें खरें जावच्याक अशें घडलें. पिलात नव्यान नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो पातशाय. जेजून परतीपाळ केलो, हें तूं तुजेच उस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर? तुज्याच लोकान म्हाका महायाज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतीपाळ केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडोना जावच्याक म्हजे शिपाय झुजतले आसले, पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच पातशाय तूं? जेजून जबाब दिलो,
हांव पातशाय म्हूण तुवेंच सांगलें ह्याच पासत हांव जल्मला ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवच्याक जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात पिलातान ताका म्हणलें सोत म्हणजे कितें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयचो तो दियाळ आमी कोत्तांव 8व्या मानामेताचेर फोट मारूं न्हय पेल्याक लोटीक गोवाय दिवूं न्हय मोगाच्या बाबा भयणीनो आतां हे मीस घोडेक आमी ऑनलायन पळयतांव आनी मिसाचे भेटोनूय आमी सगळीं हाजीर जाल्या पूण आमचे ऑनलायन मिसा जावं आमचे ऑनलायन टिचींग एंड लर्नींग आमच्या इस्कॉलान आमचीं भुरगीं शिकतात थ्रू यूट्यूब व्हिडियोंतल्यान ऑनलायन आमकां बरें तितलें वायटूय एक धाकटुली घडणी सांगूंक सोदतां एक फावट हेच जे आयज नियाळ कोत्ता 8वो मानामेंत 10 मानामेंताचेर शिकून येवपाक भुरग्यांक एक फावटी एका ब्रादरान खंय सांगलें तुमी शिकूंक जाय हे 10 मानामेंत आनी ऑनलायन तुमी फोन दवरपाक जाय फुडल्यान आनी ऑनलायन तुमी सांगोंक जाय सगळे 10 मानामेंत आनी आमचीं भुरगीं आमी जाणां ऑनलायन आसूं नाल्यार ऑफलायन आसूं कॉपी मारपाक हुशार आदिसानूच आनी तेजे भाशेनूच घडटा आनी घडलें तें हें बूक दवरला सायडीकूच सगळे 10 मानामेंताचेर आहात आनी भुरगो फुडल्यान आहा आनी फोन कुशीक दवरला बुकाचे सायडीन आनी सगळें बुकाक पळयता आनी फोनाक पळयता बुकाक पळयता आनी फोनाक पळयता हें पळयन सगळें ताणें 10 मानामेंत सांगलें आनी टिचरीकूय धाडलें आनी जेन्ना टिचरीक धाडलें त्या ब्रादराक पावलें ताणें तें पळयलें हो भुरगो सगळो दोळे हांगा थिंगा हांगा घोडायता आनी सांगता 10 मानामेंत बरे भाशेन कितें तरी सारकें ना फोन मारलो फोन मारतत गमोन आयलें कुशीक बूक दवरला आनी पोवन सांगता 10 मानामेंत बरे भाशेन सांगल्यात पूण सगळीं एके भाशेन कॉपी मारल्या सारकी ओपन बूक कॉपी तशें परी आमी आमच्या भुरग्यांनी घोडये केलां आसतलें एग्जामीनी सोबार फावटी ओपन बूक कॉपी पूण जेन्ना ताका आपयलो आनी ताका विचारलें ताणें म्हणलें ना हांवें सगळें बाय हार्ट केलां आनी आख्खेंच हांवें बाय हार्ट सांगलां आतां सांग आतां म्हाका जायना आतां इसल्लो उगडास येना म्हाका भावा भयणीनो धाकटुली फोट जायत एकाच उतराची आतां म्हाका उगडास येयना ते दिसा जातालें आतां जायना धाकटुली फोट पूण सोत कितें काय बुकाक पोवन कॅमेराक पोवन सांगलेलो हें सोत पूण फोट कितें आतां उगडास येयना तेन्ना उगडास येतालो म्हाका बाबा भयणीनो आमचीं भुरगीं जेन्ना वाडटात इल्लीं 7 वर्सांची पिराय जाता 8 वर्सांची पिराय इल्ली ताका गमून येता पातोक म्हणजे कितें बरें आनी वायट म्हणल्यार कितें टू जज बिटवीन वॉट इज गूड एंड बॅड हें आमी सजमत हांव ल्हान थावन हे पिरायेर रावन आनी ताका लागून आमी गोमन्या भुरग्याक दिता आसतना पयलीं तांकां आमी कुमसार कोत्ता आसतना तांकां सांगता पातोक म्हणल्यार कितें म्हाका बाबा भयणीनो पातोक म्हणल्यार कितें आयच्या शुभ वर्तमानाचो शेवटाक आमकां प्रश्न आमकां आयकोंक मेवता पिलाताचो जेजूक सोत म्हणल्यार कितें सोत कितें तें पिलातूय जाणा आसलो आनी जेजूय जाणो आसलोलो पूण तरी आसतना उरपाटो ताका प्रश्न तो कोत्ता सोत म्हणल्यार कितें म्हाका बाबा भयणीनो ह्याच पासत जेजू जल्मल्लो ह्याच पासत तो संवसारान आयलो आनी ह्याच पासत तो कुर्सार मेलो आनी आमकां जिवीत दिलें आनी तो म्हणटा हांव वाट सोत आनी जिवीत म्हाका बाबा भयणीनो जेजू आमच्या जिविताचें सोत आनी तें म्हटल्यार आमचेंच पुनर्जीवन बण ही आमच्या जिविताची सोत आनी ह्याच पासत तो संवसारान आयलो म्हाका बाबा भयणीनो हाचें पयलें वाचप जें आमी आयकलां जाकोबाचे चिठींतलें बरे भाशेन हे उतराची मांडणी आसा आनी ह्या उतरांतल्यान देवाचें आमकां खेरीत भाशेन आयकोंक मेवता
आमचे कुडीचो धाकटुलो सांदो सगळ्या सांद्या मदें धाकटुलो स्मॉलस्ट टायनियस्ट आनी हो धाकटुलो सांदो जो आमकां देवान दिला आमचे कुडीन आमकां घातला that makes us different from any other creature. कित्याक लागून आमी जाणा दुसरीं जनावरां आहात तांकांय जीब आहा पूण तीं उलयनात पूण फकत आनी फकतूच देवान आमकां दिल्या जीब मनशाक आनी टू रॅशनलायज म्हटल्यार थिंकींग कॅपेसिटी द गिफ्ट ऑफ मेमरी उगडास उरपाची तांक हें सगळें फकत आमकां मनशांकूच आहा चड प्रमाणान आनी ह्या पासत मोगाच्या बाबा भयणीनो आमकां वाचपान आयकूंक मेवला देवान आमकां जीब दिल्या आमचे कुडीचो धाकटुल्यांतलो धाकटुलो सांदो हे कुडीचो ह्या सांद्याचो बरो वापर आमी करूंक आमकां उगडास केला आयच्या पयल्या वाचपान म्हणटकूच मोगाच्या बाबा भयणीनो सगळ्यां परस धाकटुलो सांदो जायत पूण हो धाकटुलो सांदो आमी म्हणटा केन्नाय मिलाक व्हडली कोत्ता इमाज धाकटी पूण मिलाक व्हडली ते भाशेन आमचे कुडीचो सांदो धाकटुलोच पूण ह्या तुज्या सांद्यांतल्यान तुवें दुसऱ्याचें जिवीत घडूं येता नाजाल्यार तुवें तें मोडूं येता फोट मारून आमचें आनी आमच्या भावा भयणीचें जिवीत आमी बांदूं येता नाजाल्यार तें आमी मोडूं येता उतरांतल्यान फोट आमी मारता आमच्या तोंडांतल्यान आमचे जिबेंतल्यान म्हणटकूच आमी कितें उलयता कोणाशीन उलयता खंय आमी उलयता हें इम्पॉर्टंट आनी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाकाच्या बाबा भयणीनो जायते तरेन आमी नियाळ करूं येता आमचे जिबेचेर आनी ह्या नियाळाचेर कित्याक लागून आमच्या घरानूच आमी पळोवया जायते आमच्या घरांत आहात सिक्रेट्स प्रायवेट वस्तू जो आमच्या घरांतूच आसूंक जाय पूण ती आमी सबार पावटी आमच्या घरांतल्यो काडल्यात आनी भायर शेजाऱ्याक आमी सांगल्यात सासू मायगेर आहात त्यो सुनेगेर आहात त्यो सासू मायगेर आमी पावयल्यात घरांतल्यो वस्तू घोडेक तें सोत जायत पूण तें घरांतलें सोत घरांतूच उरोंक जाय तें घरांतलें सोत भायर पावोंक जायना गोरतो म्हूण तूं आमच्या घरांत आमचो पाय सपोज बेबदो आहा कोप मारता आमी तें सगल्यांक वचून सांगोंक जायना पाय कोप मारता आनी सोरोप येता म्हणून तें घरांतलें एक कोडू सोत ती सिक्रेसी ती प्रायवेसी आमी घरांतूच सांबाळून दवरूंक गरज म्हाका बाबा भयणीनो जायत्यो वस्तू आहात त्यो आमच्या घरांतूच आमी सांबाळूंक गरज आनी ह्या पासत आमच्या घराचें व्हडटेपण आमी सांबाळूंक गरज सबार पावटी आमच्या घरांतले डिस्कशन्स आवय बापायचीं भुरगीं बायलांक सांगतात आमकां शादुराय ना आमकां शिडूकाय ना प्रुडन्स आमकां ना केन्ना कोणाशी कितें उलयता ती असली शिटकावणी आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक फाव त्या उपरांत आमी पळयता फ्रेंडशीप सबार तरेन आमची फ्रेंडशीप आहा बरी जावं वायट ती वायटाक पावता कित्याक लागून आमचे फ्रेंडशिपीन आमकां आमी नोको कितली आमची सिक्रेसी सांबाळपाची ती सबार पावटी आमकां सांगता आमचो इश्ट कोणाक सांगना काय तुकाच सांगता कोणाक सांगना काय तुका एकल्याकूच पातयेता सांगता पूण ताणें केलो घात वचून दुसऱ्याक सांगोन म्हाका बाबा भयणीनो असलें जेन्ना फ्रेंडशिपान इश्टागोतीन घडटा तेन्ना इश्टागोतांनी केन्ना उरची ना ती थंयसरूच काबार आनी एक पावट तुजो ट्रस्ट गेलो म्हणटकूच तो परतून रिबिल्ड करपाक इट इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट म्हणटकूच ट्रस्ट मोगाच्या बाबा भयणीचो आमी सांबाळुया जिखून आमी वयर तो आमी दवरुया त्या उपरांत आमी पळयता कुमसारान मोगाच्या बाबा भयणीचो आमी देवाक आमी सांगता आमकांच आमी उक्तें कोत्ता पाद्री कडल्यान आमचे जिविताचे गूट आमी देवाक आमी सांगता आनी हांगासर आमी सांगलेलें आमच्या जिविताचें कोडू सोत तें देवूच आयकता मोगाच्या बाबा भयणीनो कुमसार आमी जावंक आमी शिकुया सबार तरेच्यो आमी फोटी आमी मारता आमच्या जिवितांत आमच्या घरच्यांक आमच्या शेजाऱ्यांक आमच्या इश्टांक आनी आमकांच ह्यो फोटी कुमसारांतल्यान आमी जेजू सरशी आमी व्हरूंक आमी पावुया मोगाच्या बाबा भयणीनो एक पावट कोणाचें नांव तर पिड्यार केलें जाल्यार तें पोत्तून आनी आमकां मेवना म्हणटकूच दुसऱ्याचें नांव आमी राखुया कोणूय कितलोय वायट जावं हांव कितलो बरो हो प्रस्न आमकां पयलो येवपाक जाय
आनी ह्या पासत सबार फावटी आमकां जायते फावटी संवय आसता तिट्यार नाक्यार बसून खबरो करपाची उलोवपाची हाच्यो ताच्यो म्हाका बाबा भयणीचो हांव कितलो बरो हो प्रश्न आमकां पयलो येवपाक जाय आनी ह्या पासत जेन्ना आमी दुसऱ्याचें नांव पिड्यार केलां वायट उलोवन उतरांनी खबरांनी तें पोत्तून घडयेक त्या मनशाक मेवचें ना पूण आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें उतर तें दुसऱ्याचें जिवीत घडयेक पिड्यार करूंक पावत म्हाका बाबा भयणी खंय म्हणटात हाफ नॉलेज इज ऑलवेज डेंजरस आमकां केन्नाय घडयेक कसल्याय घडणेची आख्खी पुराय नॉलेज आसना पूण आमी समजता आमी सगळें आख्खेंच जाणाव आनी ह्या पासत सबार फावटी आमी दुसऱ्यांचेंय जिवीत आमी वायटाक आमी पावयता म्हाका बाबा भयणी हाफ नॉलेज इज डेंजरस आनी ताका लागून केन्नाच आमकां फूल आनी पुराय नॉलेज कसल्याच घडणेची आसूं येना ह्या पासत आमची जीब आमी सांबाळून उलोवंक आमी शिकुया तेच भाशेन आमी पळयता आमचे कोर्ट आमची ज्युडिशियरी आमी म्हणटा सबार तरेच्यो आमच्यो फुटी आमी म्हणटा जो भी कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवाय कुछ नहीं कहूंगा ही आमची उतरां कितलीं आमी सांबाळल्यान कोर्टान आमी वयता तेन्ना आमी सत उलयल्या काय आमी खोट उलयल्या काय केन्नाय आमी ओत दिता केन्ना आमी वाव घेता हांव तर अमकेंच कितें जालें जाल्यार वचोन वाती पेटयतलो मिसां पेटयतलो ओ हांव कितें जिवितान बरें जालें जाल्यार सोरो पेवचोना बंद करतलो टोटली आय विल स्टॉप इट असले जायते तरेचे वाव आनी ओत आमी घेतल्यात पूण कितले आमी पाळल्यात गाय म्हाका बाबा भयणीनो असले तर आमी पाडिना जाल्यार देवा मुखारूय ती एके भाशेन फोट जाता कित्याक जें उतर आमी दिता देवाक तें आमी पाडिना म्हणटकूच म्हाका बाबा भयणीनो जायते आमी नियाळो येता आनी सोजमूय येता आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूच आमकां एक व्हडटी देख दिता पिलात ताका ते पत्ते क्वेश्चन घालता आनी ताका कितें कितें एक एक विचारता पूण जेजू घुस्पना तो साडोना कित्याक तो जाणा आपलें काम कितें आनी आपूण खंय तो नावला आयला आनी खंय आपूण वेतलो हें जेजू जाणा आनी त्या पासत पिलाताचे आत्ते पत्ते विचार पडल्यार पासून तो जाणा कितें उलोवचें न्हय ओगे रावचें आनी जबाब कसो दिवचो आमकांय जिवितान असलें प्रुडन्स आमकां मागुया जिवितान ह्या मिसा भेटेन आमी कितें उलयता कोणाशी उलयता कशें उलयता असल्यो वस्तू आमी नियाळूंक आनी सांबाळूंक आमचें नांव आमच्या बाबा भयणीचें नांव आमच्या पेल्याचें नांव कित्याक आमच्या तोंडांत आसा ती जीब दुसऱ्याच्या जिवितान बरें करूं येता वो वायटूय करूं येता जेन्ना आमी फोट मारता तेन्ना आमी आमच्या पेल्याक आमी दुखयता देवाकूय आमी दुखयता देवा सरशिलीं आनी आमच्या पेल्या सरशिलीं आमी जर फोटी मारून पयस केल्या जाल्यार बोगसोणें मागून कुमसार जावन पोत्तून देवाचे वेंगेन येवया हेंच करूंक ह्या मिसान देवाची कृपा आनी आदार आमकां मागुया उबे रावया हे वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवाच्या हातांत आमी घालुया आमचे पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरजेक मार्गदर्शन दितना जेजूची शिकवण मनान दवरूंक स्वताक गवाय दिवंक ताका शिकोवंक बापाचें बोड ताका मागुया आमच्या सरकारान राजकारभार चलयतना स्वताक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी हे वरवीं पोरजेची काळजां जिखोवंक देवाचो आदार तांकां मागुया
जेजूच्या पाटलावदारांनी जेजूची शिकवण वय जाल्यार वय, न्हय जाल्यार न्हय, सदांच मनान दवरून स्वताच्या गोवाय आमी जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वताक गोवाय दितना सोंसूंक पडटा तेन्ना जेजूचेरच पातयेवन ताका चिटकून रावन दुसऱ्यांक देख जावंक बापाचें बोळ आमकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. सर्गीच्या बाबा ही कांय मागणी आनी आमच्यो गरजो तुज्या हातान आमी घातल्यात. सोत उलोवंक आमकां शिकय जेजू. सोबार तरेन आमच्या जिवितान फोटी मारून आमचें जिवीत आमी फुडें येलां. स्वताक फुडो करूंक तुजे भाशेन स्वताकूच आमी आमचें जिवीत भेटोवंक आमकां तुजो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावनी जिविताचो मोगान गेले बेजोडीचो. बापा तुजे उतर माता, मोगान तुका जिवीत मुक्ता. बापा तुजे उतर माता, मोगान तुका जिवीत मुक्ता. बापा समोर पिले जिवीत ताच्या उतरार बांदून हाडून. It's big to me, Jesu वरवीं आत्म्याचे ओर आमचे देवा. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मनशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. त्या तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्विस्कोर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाण जावं बारोया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवत म्हूण ओळखून आमी तुका दिदवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागिवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आयज आमी उगडास कोत्ता आनी तिचें दिदवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांशेक प्रितुमेचेर कितली व्हडती तुजी कर्तुत्वां. सर्वखाळी मनशा थंय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकोन्नीचेर काकोतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार
तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायत हांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका निदवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Babartaco gut por gotuja. Jezu, tudzie moronami somorona, tudzie bolon život morami Golgota, tudzia renia kavio treta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमकां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पती बागीबोन जुजे बागीबोन धर्मदुता आनी सर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
Sorpodvedar Bapa, Sorbondonani Voivod Tuka, Sasnacha Sasna. Amen. आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर धरून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर फातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन लुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेता, तांचे पसत हे ओतमीक कोमिन्यांचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारांत संस्कारांत तूं सोदता तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानतां. हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां मोग जेजू, कोत्ता जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूं शेवूं हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोली तुझे भोव मास रगत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शेवूं शेवूं जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांत असलोल्या परी असलोल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी सगळोच आनी सगळोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटता. एकवटता. तुजे सरशिल्लो तुजे सुरशिल्लो कोडसरू कोडसरू म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. उबीच रावया. प्रार्थुया. कोंदवाड्या बापा, बाकीवंत आंखवार मारयेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका उलो मारता. तेच आंखवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. मातशे बसात. प्रितीच्या इश्टानो, हांव किरीत भशेन तुमच्या नांवान आनी पियेदाद कोफरादीच्या भांगड्याच्या नांवान फादर पिटर ब्रिटो दिनवासता जे भशेन सांगलां सांकवाळ फिरगोचेर पात पुरतो. आज तो आमचे मदेकोत आयलो आनीक ताणें 8व्या मादामेंताचेर आमकां समजणी दिली. किरीत भशेन ताका दिनवासता, कित्याक आयच्या दिसा आनीक दुसरो यादनीक येवचो आसलो. पूण कालूच हांवें ताका सांगलें आनी इतलो पावस पडटा आसतना थोडीं तुमी आयल्यात ते भशेन तोय आयलो आनीक ताणें आमकां आज नियाळ केलो. तर फादर पिटर
देवान तुजेर तुज्या यादनीकपणाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो आनी पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन तुजेर भरपूर बेसांवां ओतयत रावची. आज दिनवासता जॉयल आनी जॉनिता फेर्नांडीस आनी पियेदाद कुलासो हांकां आयचे नोवेनाचे मीस तांणी भेटयल्ले. ह्या सॅक्टरान रावतल्यांक आनी खेरीत भशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांक दिनवासता पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1 बरे भशेन ह्या नोवेनाच्या मिसान वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. फाल्यां पियेदाद सायबिणीचे दोबाजीक वेस्प्र. फाल्यांचो दीस आमी खेरीत भशेन दोतोनीच्या भुरग्यां खातीर दवरलेलो आसा, पूण मागतलो आसलो कोफरादीच्या वांगड्यांक आपली ओपां आनी मुर्सां घेवन ह्या दोबाजीक वेस्प्रान वांटो घेवपाक. 5:15 सदांचे भशेन तेर सासतलो, उपरांत मीस जाचेर आसतली स्तोत्रां आनी नियाळ. फाल्यां आमी 10व्या मानामेताचेर आशा करुणाये हाचेर नियाळ कोत्तल्या. खेरीत भशेन क्रिस्मांक जी तोरणाटी आसा तुमचे बसत हे मीस हांव खेरीत भशेन भेटयतलो तांणी येवचें. फाल्यांच्या दिसा सकाळच्या आदेसा पियेदाद कोफरादीच्या कमिटीन सांगूंक लायलां सकाळचे मीस जाल्या उपरांत सुमार 7:45 वा 8 वरांचेर पियेदाद कोफरादीच्या वांगड्यांनी आहा ते भशेन घोडटा ते भशेन इगोजेची सफाई करूंक येवची. फाल्यां 5 वरांचेर सांजे जी कोण नवे कोफराद जाता पियेदाद सायबिणीचे तांच्या ओपा मुर्साचेर आनी तांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी नवे इरमांव ओ इर्मा पियेदाद सायबिणीचे तांकां करतलो. फेस्ता दिसा मिसां हे भाशेन आसात. पयले मीस सकाळीं 6:30 वाजता, दुसरे मीस 7:45 वरांचेर आनी फेस्ताचे मीस 9:30 वरांचेर. दोनूय कोफरादीच्या वांगड्या लागीं खेरीत विडोवनी तुमची ओपां आनी मुर्सां घेवन आनी घालून पोरबेच्या मिसांत वांटो घेवचो. बीपीसीच्या वांगड्यांनी संदेशकारांक कोणाक जाय तांणी ह्या पोरबेच्या मिसांत वांटो घेवचो. जांचो त्या दिसा वाडदीस मिसांत वांटो घेवंक पोरबेच्या चुको नाका. जांचें नांव पियेदाद आहा तांणी आनी येयनासतना रावंकूच जायना ह्या पोरबेच्या मिसांत. दुसरी मिसां आहात तातूंतूय तुमी तुमकां आहा ते भशेन वेळ आहा ते भशेन वांटो घेवया. पियेदाद सायबिणी बसो देवाक आमी दिनवासूया. आतां शेवटाचो आशिर्वाद आमी घेवया. ज्या आमच्या कोफरादींनी ओपां आनी मुर्सां हाडल्या तांणी घालची आनी थंयच रावचें आनी तुमकां वाती दितले, वाती तुमच्यो पेटयतली. उबी रावया. दिनवासता खेरीत भशेन फादराक पदवीकाराक एडसनाक आनी ती खेरीत भशेन तुमकांय बरे भशेन मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतात, शिताबेन बरे भशेन देवाचें उतर आयकतात आनी तुमकां सांगलां आनी शिकयलां सुचयलां ते भशेन मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतात. देखून तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी बरे भशेन आमची परब पियेदाद सायबिणीची आमकां सगल्यांक जावंक आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.
आमकां पावून सोदांकाल बागी जावदी. Amen. Piedad saibidi amche pasod binoti kol. Chrystaचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. Pratuja, sorvespora deva, bhubhagivontank var Marie, azami bhuktin vonditav, zoshitika tuve kurpen borli, toshi amka tiche virone, disandi sodik kurpen bor. Hrista amcia sumia vorvi. Amen. Devaco adarasu sodakal amcetai. Amen. जेजू घेवन तयार जावया. जे कलेक्शनान तुमी घालतल्यात ते इगोर्जीच्या बरेपणा खातीर वेतले.